देव बरो दीस दिवन तुमकां हांसो मेजतांक मागणें म्हळ्यार आमी जायते पटी आमच्यो गरजो आमी विसारचे म्हणून बाप देवा लागीं विसारचे म्हणून आमी चिंताव बगर जेजू आमकां मागोवंक शिकयता. मागचें म्हळ्यार गरजो विसारचे न्ही. बगर जेजू आमकां स्पश्ट रितीन कळीत करता आमी मागच्या पयलेंच आमच्यो गरजो कितें म्हणून बापाक सगळें कळीत आसा. वय आमकां रचलां बापानच. आवयच्या गर्भांत रुपीत करच्या पयलींच हांव कोण, हांव कितें करतां, हांव खंय वेतां, हांव खंय पडटां, खंय उठतां, कितें म्हाका गरज आसा तें सगळें बापाक कळीत आसा. मागचें म्हळ्यार देवा लागीं आमी विसारचें न्ही. बगर मागचें म्हळ्यार एक संबंद जावन आसा. मागणें म्हळ्यार एक संबंद जावन आसा. देवा आनी म्हज्या मदलो तो संबंद आनी बापाचें नांव पवित्र जायशें करचो संबंद जावन आसा. कित्याक बाप पवित्र जावन आसा आनी बापाच्या संबंदांत हांवें रावून थंयसर बापाच्या संबंदांत बापा लागीं उलयत आसतना आमी पवित्र जाता मात्र न्ही, ह्या संवसारांत बापाचें नांव पवित्र करूंक आमी सकता भाव भयणीनो. म्हळ्यार बाप पवित्रच जावन आसा, ताचें नांवय पवित्र जावन आसा, पूण आमच्या जिणे मुखांत्र आमकां पवित्रपणी जियोंक साध्य जाता आनी पवित्रपणी ताच्या भुरग्यांनी जियेले वरवीं बापाचें नांव, बापाची महिमा परगट जाता आनी जेजू क्रिस्त हाका साक्ष जावन आसा आनी जेजू क्रिस्त आमकां मागोवंक शिकयता आनी तो म्हणटा मागता आसतना तुमी जायतें बडबड नाकात बगर आमच्या बापा सर्गींच्या म्हणून आपया. वय जेजू क्रिस्ता मुखांत्र तासो बाप आमचोय जाला. जेजू क्रिस्त आमचो मध्यस्थ जावन आसा. एकच एक मध्यस्थ आमकां आसचो तो जेजू क्रिस्त आनी जेजू क्रिस्तान बापाच्या संबंदाक आमकां हाडला मात्र न्ही, ताच्या बापाक आमी आब्बा बापा म्हूण आपोवचें. भाग सर्गी तो आसा जाल्यार ह्या संवसारांत ताची खुशी जावं दी. जशें सर्गी आनी भुमी ताची खुशी जाता तशेंच ताची खुशी करूंक हांगासर ह्या संवसारांत खुशी करूंक ताची खुशी मात्र जेजून करून दाखयला आनी जेजू क्रिस्ताक थंय आमी भावार्थ दवरता आसतना खंडीत आमी ताची खुशी मात्र करूंक फावो भाव भयणीनो. आनी ताचें नांव तवळ पवित्र नांव आमकां तें परगट करूंक साध्य जाता आनी दिसपट तो ग्रास जेजू क्रिस्ता मारिफात आमकां मेळटा तें जावन आसा अत्मीक काण दैवीक उतार आनी ह्या संबंदाक आमी हेजे जाल्यार खंडीत बोगसाण्याची गरज आसा. पयलें त्या बोगसाण्याचो अनभव आमकां जायचे. जेजू क्रिस्तान क्रुसा थंय कितें केलां तें म्हाका अर्थ जायचें समजाचें आनी तें बोगसाणें हांवें अनभव करीचें. तवळ मात्र म्हाका ही बोगसूंची कृपा मेळटा त्या पवित्र आत्म्या मारिफात आनी आमी नवी जिणी जियोंक शकता. जेजू क्रिस्ता थंय जर तर कोणी एकलो जाता जाल्यार तो एकलो थंयसर एकवटता जाल्यार खंडीत तो नवो जाता म्हूण सांगलां. आनी नवी जिणी आमी प्रारंभ करता आसतना जायतें बडबडचें म्हणचें न्ही बगर देवाच्या संबंदांत आमी येवया आनी हें मागणें म्हळ्यार देवाच्या संबंदांत रावन बापा लागीं आमी उलोवया. आमेन.